Second week of Lent, Monday. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा, तूं भोव व्हडतो आनी भिरांकूळ देव. कोराराक तूं सदांच विस्वाशी. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांकां तूं दयाळ. आमी पातक केलां आनी वांकडे तिकडे वाटेंतल्यान आमी चल्ल्या. आमी वायट केलां आनी तुज्या आज्ञांचेर आनी हुकुमांचेर आड वचून तांचे सुरशिलीं आमी कोडसरल्या. तुज्या नांवान आमच्या राजा, कुंवरां, पुर्वजां आनी हे गांवचे पोरजे कडेन तुजे सेवक प्रवादी उलयले आनी आमी तांचे आयकूंक ना. सर्वेस्परा, तुज्या मुखामोळार सगळोच पोरजोळ प्रमाणीकपणाचो, पूण आमच्या तोंडार काळोख लोजेचो. लॉज जुदाच्या लोकांक, जेरुजाल्याच्या नागरिकांक, आखे इस्रायल पोरजेक, लागशिल्ल्यांक तशेंच पयशिल्ल्यांक. तुका सोडून वांकडे वाटेंतल्यान गेल्याव देखून तुवें देसा देसांनी शिंपडलोल्या आमकां सगळ्यांक लॉज. सर्वेस्परा, आमकां सगळ्यांक, आमच्या राजांक, आमच्या कुंवरांक आनी आमच्या पुर्वजांक लोजेची नदर फावो, कित्याक आमी तुजेर आड पातक केलां. पूण तुका, सर्वेस्परा आमच्या देवा, अदीक सोबता काकूत करूंक आनी बोगसोणें दिवंक, कित्याक तुजेर आमी कोलपोल्याव. सर्वेस्परा, आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आपल्या सेवकां प्रवाद्यां उदेशीं दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. सर्वेस्पराचें उतर. जाबाब, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवाळाय आमकां दाखय. आमी पळयल जाल्याव एकदम दोळदिरी. जबाब, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां, देवा आमच्या सोडवणदारा. आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा, तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. पैद्याचें रुदोन पावूं तुजे मुखार, जांचेर मरणाचें फर्मोण पडलां, तांकां तुज्या बावळ्यांच्या बोलान निवार. जबाब, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास लायना. पूण आमी तुजी पोरजां, तूंच चोरवाक व्हरताय त्यो शेळयो. सासणाच्या सासणांक तुका दिनवासतल्याव, पिणकेचे पिणकेंत तुजी वाखाणणी कोत्तेल्याव. जबाब, फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. उद्गार. तुजें उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत. सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोबें आसा. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचो सुर्गीचो बाप दोयाळ, तशींच तुमी दोयाळ जायात. कोणाचीच नीत करिनाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक बोगसात आनी तुमकांय देव बोगशितलो. दियात आनी तुमकांय मेळटलें. बरें चिकार, दांपून चेपून हालोवन आनी ओतोसोर सुयेन भरलोलें माप तुमचे उंटेंत पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात, त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. सर्वेस्पराचें शुभ वर्तमान.